ऑथेंटीक गोवन होममेडाचेर तुमकां सगळ्यांक येवकार। हांगा हांव गोंयचें रुचीक जेवण करपाक दाखयता। तुमकां जर गोंयचें जेवण आवडटा आनी करून पळोवंक सोदता जाल्यार म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा। आज हांव तुमकां गोंयचो फामाद प्रॉन्स बालचाव कसो करपाचो तो दाखयतलें। हांगा हांवें 25 सुंगटां उजरावन दोरो काडून धुवून घेतल्या। ताचे मागीर हांवें घेतलां तें 2 व्हडले कांदे अशे बारीक शिनून, करबेल, विनेगर, टोमॅटो केचप, कोथमिऱ्यो, मिरयां, लसूण, आलें, सुक्यो काश्मीरी मिरसांगो, लवंगां, जिरें, तिखी, हळद, साकर, तेल तळपाक आनी रुची प्रमाणे मीठ। बालचाव करपाक सुरवात करपाक सगळ्यान पयलीं आमी हे सुंगटांक अर्द कुलेर हळदी पिठो आनी अर्द कुलेर मीठ लावन मॅरिनेट करून घेवया। मीठ आनी हळद लावन आतां सुंगटां मॅरिनेट जाल्लीं आसा। आतां आमी बालचावाचो मसालो करपाक घेवया। बालचावाचो मसालो करपाक आमी हे सुके मसाले भाजून घेवपाचे। ताचे पयलीं हांवें हांगा ज्यो काश्मीरी मिरसांगो घेतिल्ल्यो सुक्यो त्यो हांवें गरम उदकान फुगत घाल्ल्यो। हो जो सुको मसालो आमी घेतला तो आतां उन्हारून घेवया। पयलीं कोथमिऱ्यो घालया, मागीर तिखी, मिरयां, जिरें आनी लवंगां। हो जसो मसालो बरो उन्हाळ्ळो की कितें जाता ताका बरो एक वास सुट्टा। हो तेल नासतनाच मातसो उणारपाचो। आमचो सुको मसालो उणारून जाल्लो आसा। आतां तो प्लेटीर काडून दिवपाक दवरया। आतां आमी हो मसालो वांटून घेवया। सगळ्यान पयलीं फुगत घाल्ल्यो मिरसांगो घालया, ताचेर थोडेशें उदक घालया, मागीर हो भाजून घेतिल्लो सुको मसालो घालया, लसूण आनी आलें घालून हो मसालो वांटून घेवया। हो मसालो पळय हांगा हांवें बारीक वांटून घेतला। आतां हो आमी एका वाटयेन काडया। ह्या मसाल्याक आमी गोंयां रेड मसाला म्हणटात। हो मसालो आमी विंडालू, रेशियाद हे डिशींनी वापरतात। एका कायलीन 2 व्हडलीं कुलेरां तेल घालून मॅरिनेट केल्लीं सुंगटां आमी फ्राय करून घेवया। सुंगटां आमची क्रिस्प आनी गोल्डन ब्रावन जाल्लीं आसा ती आतां एका प्लेटीर काडून घेवया। आतां हेच कायलीन आनी 2 व्हडलीं कुलेरां तेल घालून घेवया आनी तेल मातशें गरम जातकीर तातूंत आमी करबेल घालया। करबेल मातसो फुटफुटपाक लागतकीर तातूंत बारीक शिनिल्लो कांदो घालून तो मातसो तळसून घेवया। कांद्याचो कलर मातसो चेंज जावपाक लागलो की मागीर तातूंत 1 कुलेर साकर घालया। साकरेन कितें जाता, कांदो आनी साकर जशी कॅरमलायज जाली की आमकां डार्क ब्रावन कलर मेळटा। हो जो कलर आमकां मेळ्ळा पळय तो आमकां बालचावांक जाय। कांदो जसो असो डार्क ब्रावन जालो की तातूंत आमी ही रेड मसाला पेस्ट जी आमी केल्ली ती 3 व्हडलीं कुलेरां घालया आनी कांद्या बरोबर सारकें मिक्स करून घेवया। आमचो कांदो आनी रेड मसालो मिक्स जाल्लो आसा आनी खूब जावंक लागिल्लो आसा। आतां आमी व्हायट विनेगर घालून घेवया। बालचावाची कन्सिस्टन्सी ठीक आसता म्हणटकीर हातूंत चड उदक घालपाचें ना। हो मसालो शिजूंक जाय तितलोच 3 ते 4 व्हडलीं कुलेरां उदक घालपाचें। हांगा हांवें अदमासान घालून घेतलें आसा। आमचो मसालो आतां शिजूंक लागिल्लो आसा। आतां हातूंत आमी तळिल्लीं सुंगटां घालया आनी सारकें मिक्स करून घेवया। खुबशे जाणांनी म्हाका विचारलें आसा प्रॉन्स बालचाव आनी प्रॉन्स पिकला मदीं फरक कितें? व्हडलोसो कांय फरक ना, दोनी सेम। पूण कितें, प्रॉन्स पिकला फक्त विनेगर वापरता, उदकाचो थेंबोय लायना। आतां हातूंत 1 व्हडलें कुलेर टोमॅटो केचप घालून घेवया।
बालचावाची ग्रेव्ही पाव पोळये बरोबर खावपाक दाटूच बरी लागता. पूण जर आमकां शीता बरोबर घेवपाक जाय जाल्यार मातशें इल्लें उदक घालून मिडियम करूं येता. आतां हातून मीठ घालून घेवया. मीठ घालतना मातशें पळोवंक जाय कित्याक तर आमी सुंगटांकूय मीठ लायिल्लें आसा. आतां आमी धापून 3 ते 4 मिनटां शिजोवया. आमचो हो फामाद आनी रुचीक असो प्रॉन्स बालचाव तयार आसा. हो आमी आतां पावा पोळये बरोबर नाजाल्यार उण्या बरोबर उणउणीत खावया.